देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत तुमकां सगल्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. पूण तूं सायबा दयाळ आनी काकलुतीचो देव, माये मोगान भरलोलो आनी भोव विस्वाशी. स्तोत्र 86 वोळ 15. आयच्या जाबाब स्तोत्राची जाबाब वोळ आमी नियाळाक घेवया. स्तोत्र 86 दयाळ देवाची तुस्त करता. दुलोब आनी कोनवाळो देव ताका उलो मारतोल्या थंय माई मोग दाखयता, तांचे मागणें आयकता अशें स्तोत्रकार आमकां सांगता. आकांताच्या वेळार केल्लो उलो बोलेपणान भरलोलो देव आयकता आनी असल्या वेळार गरजेवंत मनशाक देव बुजवण आनी आदार दिता अशें हें स्तोत्र आमकां शिकयता. पूण आयच्या पयल्या वाचपांत जोनास प्रवादी देवान निनेवेच्या लोकां सवें दाखयल्ल्या दयाळपणाची वाखाणणी करचे सुवातेर देवा आड तक्रार करता, तेमा करता आनी देवाचेर रागार जाता तो पळोवंक मेवता. निनेवे शार हें इस्रायलाच्या दुस्मानाचें शार. जोनास प्रवाद्या वरवीं देवान केल्लो उलो आयकून निनेवे शारान आपलें पातक सोडलें, जिवीत बदललें. हें पळोवन देवान तांची दया केली आनी तांकां ख्यास्तींतली वाटायली. पूण देवान निनेवे शाराक दया दाखयली आनी आपणें निनेवे शारा आड सांगलोलें तशें देवान करूंक ना देखून जोनास प्रवाद्याक राग येता. सर्वेस्पर देव जोनासाक ताच्या रागांत तसोच सांडिना, पूण ताची सवें सोंसणीकाय दाखोवन आपूण खरेपणी दयाळ आनी काकलुतीचो देव, माये मोगान बोल्लोलो भोव विस्वाशी म्हूण शिकयता. आपलें बरेपण कोणाच्यानूच आडावंक जायना आनी आपली काकलुतीक शीम ना म्हूण सर्वेस्पर जोनासाच्या मनांत घालता. खऱ्यांनीच आमचो देव सगल्या दयाळपणान आनी माये मोगान भरलोलो. काकुतीचो सागोर आमचो देव, ताची महिमा आमी गावंक फावो. ह्या आमच्या मोगाच्या देवाक आमचो बाप म्हूण उलो करूंक आमकां जेजून शिकयलां, तेंच आमी सदांकाळ भुरग्या भुक्तीन करुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी घोटाय. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.